नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज आंतरराष्ट्रीय बायलां दीस मनयतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत सुमार 33,500 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करून बुन्यादी फातर घालतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा 9 मार्चाक सबका साथ सबका विकास शिक्षण कुशळटाय आनी विद्यापीठ टाउनशीप ह्या वेबिनारांत उलोवप करतले. आयज 9व्या दिसा अस्तंत आशियांतलो संघर्श चड खर जाला आनी आखाती वाठारांतल्या जायत्या देशांनी ताचो विस्तार जाला. आतां पुराय खबरो. केंद्र सरकारान आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर जायत्यो उपाय येवजण्यो केल्यात, जातूंत सांस्कृतीक परंपरा आनी भाशांचो आस्पाव आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. अस्तंत बंगालांतल्या दार्जिलिंगांत जाल्ल्या 10व्या आंतरराष्ट्रीय संथाल परिशदेंत तांणी उलोवप केलें. मुझे गर्व है मैं सांताली समुदाय में जन्मी भारत माता की बेटी हूँ. सांताल समुदाय के लोगों की परंपराओं और सामूहिक चेतना के संरक्षण और संवर्धन में इंटरनेशनल सांताल काउंसिल, ऑल इंडिया सांताली एसोसिएशन तथा आदिवासी समाज से जुड़े सामाजिक और सांस्कृतिक संस्थानों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है. आयज आंतरराष्ट्रीय बायलां दीस मनयतात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान देशांतल्या सगळ्या नागरिकांक खास करून बायलांक परबीं भेटयल्यात. बायल ही समाजाची आनी राष्ट्राची बुन्याद आसा. शिकिल्ल्यो आत्मनिर्भर आनी सशक्त बायलो एक समृद्ध आनी पुरोगामी राष्ट्र उबारपाक म्हत्वाचें योगदान दिवंक शकतात हाचेर तांणी भर दिलो. शिक्षण, विज्ञान, खेळ, कला आनी संरक्षण ह्या सारक्या वेगवेगळ्या मळार बायलांनी आपली प्रतिभा दाखयल्या आनी आयज तरणाट्यो बायलो नव्या भारताची सपनां साकार करतात अशें तांणी सांगलें. मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान नवी दिल्लींत जावपी कार्यावळीक मार्गदर्शन करतल्यो. बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळीक बायलां आनी बाल विकास मंत्री अन्नपूर्णा देवी आनी राज्यमंत्री सावित्री ठाकूर हाजीर रावतल्यो. इतले मजगतीं आंतरराष्ट्रीय बायलां दिसा निमतान आयज नवी दिल्लींत बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान शक्ती पदयात्रेचें आयोजन केलां. सकाळीं 7:30 ते 10 वरां मेरेन जावपी ही पदयात्रा इंडिया गेट सावन सुरू जावन विजय चौक मेरेन चलतली. वेगवेगळ्या मळार बायलांच्या फुडारपणाच्या भुमिकेक मान दिवपाक आनी बायलांची सुरक्षा आनी सशक्तीकरण खातीर सरकाराची वचनबद्धताय दाखोवप हो तांचो हेत आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींत सुमार 33,500 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करून बुन्यादी फातर बसयतले. प्रधानमंत्री सुमार 18,300 कोटी रुपयांच्या दिल्ली मेट्रो प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. दिल्ली मेट्रोच्या 2 नव्या कॉरिडोराचें उक्तावण ते करतले. तातूंत मजलिस पार्क मौजपूर, बाबरपूर पिंक लायन कॉरिडोर सुमार 12.3 किलोमीटर आनी दिपाली चौक मजलिस मार्ग मजेंटा लायन कॉरिडोर सुमार 9.9 किलोमीटर लांबायेचो आसा. नव्या जोडणीचो दिल्लीच्या जायत्या वाठारांक फायदो जातलो. तातूंत बुरारी, जगतपूर, वजीराबाद, खजुरी खास, भजनपुरा, यमुना विहार, मधुबन चौक, हैदरपूर, बदल्ली मोर, बलासवा, मजलिस पार्क हांचो आस्पाव आसा. ह्या निमतान प्रधानमंत्री मोदी दिल्ली मेट्रोच्या फेज 5A खाला 16 किलोमिटरा परस चड लांबायेचो 3 नव्या कॉरिडोराचें बुन्याद घालतले. आश्रम मार्ग ते इंद्रप्रस्थ, एरोसिटी ते इंदिरा गांधी विमानतळ टर्मिनल 1 आनी तुगलकबाद ते कालिंदी कुंज अशे 3 नवे मार्ग आसात. तशेंच जनरल पूल रेसिडेन्सी एकोमोडेशन पुनर्विकास येवजणे खाला 15,200 कोटी रुपयांच्या जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. पुनर्विकास येवजणेंत सरकारी कर्मचाऱ्यांच्या राबित्यां खातीर 9,350 परस चड आधुनीक फ्लॅट मेळटले आनी तेच बरोबर सुमार 48 लाख चौखण फूट कार्यालयीन सुवात तयार जातली. हाका लागून प्रशासकीय कार्यक्षमताय खूब वाडटली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर.
तैवानाचे आमदार चिया पिन चुंग हांणी ह्या वाठारांत स्थिरताय तिगोवन दवरपाक भारताची म्हत्वाची भुमिका आसा आनी प्रादेशीक शांतताय आनी समृद्धी खातीर भारता सारकिल्या देशां वांगडा वावुरपाची आस्त तैवानाक आसा अशें सांगलें. भारतीय खबरां एजन्सी कडेन उलयतना चुंग हांणी भारताच्या पद्दती प्रमाण तैवानाक चीना कडेन शांततायेचे संबंद जाय अशें सांगलें. पूण चीनाची बेकायदेशीर प्रादेशीक म्हत्वाकांक्षा आसा आनी तैवान चीनाचो भाग असो चीनाचो दावो तैवान मान्य करिना अशें तांणी स्पश्ट केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा 9 मार्चाक सबका साथ सबका विकास शिक्षण कुशळटाय आनी विद्यापीठ टाउनशीप ह्या वेबिनारांत उलोवप करतले. 2026-27 वर्साच्या अर्थसंकल्पान केल्ल्या घोशणा विशीं वेबिनारांत चर्चा जातली अशें म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान सांगलां. देशांतली शिक्षण कुशळटाय एनिमेशन आनी व्हिज्युअल इफेक्ट्स गेमिंग कॉमिक्स आनी क्रिएटर इकॉनॉमी इकोसिस्टम घटमूट करप हो तांचो हेत आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आभासी पावण्यार राजस्थानांतल्या कोटान नव्या ग्रीनफिल्ड विमानतळाचो बुन्यादी फातर बसयलो. विमानतळाच्या विकासाक लागून जोडणी सुदारता पूण भोंवतणच्या शारांनी उद्देग आनी पर्यटनाकूय चालना मेळटली अशें तांणी सांगलें. कोटा से जुड़े हुए इस महत्वपूर्ण एयरपोर्ट प्रोजेक्ट को शुरू करने का अवसर मिल रहा है. राजस्थान में विकास के आज राजस्थान किस गति से आगे बढ़ रहा है. इंफ्रास्ट्रक्चर हो, युवाओं के लिए रोजगार के अवसर हो, किसानों और माताओं बहनों के लिए योजनाएं हो, हर क्षेत्र में तेजी से काम हो रहा है. आयज 9व्या दिसा अस्तंत आशियांतलो संघर्ष चड खर जाला आनी आखाती वाठारांतल्या जायत्या देशांनी ताचो विस्तार जाला. अमेरिकेची संयुक्त संस्था इस्रायल आनी इराण ह्या वाठारांत हवाई हल्ले क्षेपणास्त्र हल्ले आनी ड्रोन कारवाय चालूच आसात. इस्रायलाचे सगळे उद्दिश्ट साध्य जाय मेरेन इराणा आड लश्करी कारवाय चालू दवरतले अशें इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांणी सांगलां. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या व्हिडिओ संदेशांत तांणी इस्रायल पायलट सैनीक सुरक्षा दळ आनी नागरिकां मदीं चालू आशिल्ल्या संघर्शांत धैर्य दिवन तांची तोखणाय केल्या. इस्रायल संरक्षण दळान इराणाच्या पर्चीन आनी शाहरुद हांगाच्या 2 मुखेल बॅलिस्टीक क्षेपणास्त्र उत्पादन सुवातांचेर हल्लो केल्ल्याचें सांगलां. इराणाच्या इस्लामीक रेव्होल्युशनरी गार्ड कॉर्पान हायफा तेल शुद्धीकरण कारखान्याचेर खैबर शेकान नांवाच्या क्षेपणास्त्र मारल्यात असो दावो केला. तशेंच हायफाच्या नौदल तळाचेर क्षेपणास्त्र उडयली आनी किर्यात शोमा हांचे कडेन रॉकेट उडयले अशें हिजबुल्लान सांगलां. अमेरिकेन तेल भरपूर आसा हाचेर भर दिवन तेलाचो दाब उणो करपा खातीर अमेरिकेचो रणनीती पेट्रोलियम रिझर्व्ह वापरपाचो विचार करतले अशें अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी सांगलें. अमेरिकेचे खजिना सचीव स्कॉट बेसंट हांणी भारताक तात्पुरते रशियेचे तेल विकते घेवंक मेळटलें अशें जाहीर केल्ल्याक जाप दितना राष्ट्राध्यक्ष ट्रम्प हांणी हें सांगलें. भारतान पयलीं मान्य केल्लें रशियन तेल विकतें घेवप बंद करून ताचे सुवातेर अमेरिकेचें तेल वापरलां आनी संवसारीक बाजारपेठेन भारताक तात्पुरती उर्जेची गरज भागोवपाक मदत जातली अशें बेसंट हांणी नमूद केलें. सुमार 40% तेल आयात करपा खातीर भारत मध्य उदेंताचेर आदारून आसा. केंद्रीय पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्री हरदीप पुरी हांणी भारताच्या उर्जे पुरवण कच्चे तेल LPG आनी LNG उणाव ना अशें आश्वासन दिलां. देश दिसाक 2 फावटी उर्जेचे परिस्थितीचो नियाळ घेता आनी सुदारणा करता. रशियेंतल्यान भारताची आयात 2022 वर्सा फेब्रुवारी 2026 वर्सा सुमार 20% वाडल्या अशें दिसाक वट्ट सुमार 1.4 दशलक्ष बॅरल जाता. मध्य उदेंतांतल्या तणावा मदीं संवसारीक तेलाचे दर मदत करपा खातीर 30 दिसांची सवलत हो आपतकाळांचो उपाय अशें अमेरिकेचे उर्जा सचीव क्रिस रायट हांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर आनी उत्तराखंडांत पावसाचो अदमास उक्तायला. तशेंच ह्या दिसा ओडिशा अस्तंत बंगाल आनी सिक्किमांत वीज आनी वादळी वाऱ्या वांगडा गडगड येवपाचो अदमास उक्तायला. ICC दादल्यांच्या T20 संवसारीकरण क्रिकेट सर्तीच्या फायनलींत आयज भारत आनी न्यूझीलंड पंगडा आड खेळ जातलो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. आयज आंतरराष्ट्रीय बायलां दीस मनयतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत सुमार 33,500 कोटी रुपयांच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करून बुन्यादी फातर बसयतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोमारा 9 मार्चाक सबका साथ सबका विकास शिक्षण कुशळटाय आनी विद्यापीठ टाउनशीप ह्या वेबिनारांत उलोवप करतले. आयज 9व्या दिसा अस्तंत आशियांतलो संघर्ष खर जाला आनी आखाती वाठारांतल्या जायत्या देशांनी ताचो विस्तार जाला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.